पूण म्हाका खबर नाशिल्लें सर म्हणजे कितें, पण लोकां कडल्यान आयकल्लें हांवें. पूण जे दिसा सरा कडेन हांव उलयलें, सर म्हाज्या कडेन तसो वागतालो तें याद करीत जाल्यार आमकां प्रत्येक क्षणाक सराची उणीव आसता. तेन्ना हांव सराच्या आत्म्याक शांती लाबो अशें म्हणटा आनी तांचे फॅमिलीकूय ताकद दिवची की तांच्यांनी फुडें वचपाक प्रयत्न करपाक. खंयच्यान खंय पावपाक आपले स्वताच्या जिद्दीन स्वताच्या कामगिरीन सकयल्यान वयर पावपाचें एक आदर्श व्यक्तिमत्व अशें सराचें व्यक्तिमत्व आसा. भंडारी समाजा खातीर ताणें खूब काम केलें, त्या प्रमाणे ताणें बाकीच्याय समाजा खातीर केन्नाच कमी लेखलें ना. सगळ्यांक तितलीच ऑपॉर्च्युनिटी दिली, सगळ्यांक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, जाय तांकां हात दिलो गरजेक. आमी पळयल्यार अजाप दिसता की कशें सरान आपली इतलीं वर्सां राजकीय कारकिर्द केली, सकयल्यान इतले वयर पर्यंत चीफ मिनिस्टरा पर्यंत पावपाक स्वताच्या आपस्तादीचेर काम केलें, खूब कामां करून घेतली आनी आमकां प्रत्यक्षान सगळ्यांक दिश्टी पडटा की सरान कामां केल्लीं आसा. कोणाक केन्ना वायट केलें ना आनी सदांच तांचो हासरो चेहरो, केन्नाच तुका वायट तुका अशें खंय कोणाकूय जाप दिवपी अशें हें व्यक्तिमत्व आमचे मदीं ना आनी तें खरेंच भाग्यवान आसा. आमी आतां सगळीं मागता की आमकां अशेंच मरण मेळूं की हातूणार पडनासतना हें जायनासतना. पूण सर आमचे मदीं ना, खूब दुखाची गोश्ट. पूण अशें देवान तांकां अशें हें दिलां तांचे त्या स्टेटार आसतना. तें आमी मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो, घर परिवाराक तांचे सदांच उदरगतीची तशेंच तांचो आशिर्वाद उरो आनी देवाचोय आशिर्वाद. आज पर्यंत जी डेव्हलपमेंट फोंड्या जालां तें रवी सरा खातीर जालां. तर हांव ह्याच्या दिसा तेंच्या आत्म्याक शांती लाभूं आनी तेज्या फॅमिलीक तेजे मनाक शांती लाभूं ही मागता. खुबशे विकास कामां तशेंच फोंड्या मतदारसंघान हे सगळे प्रोजेक्ट जाल्ले मेजर ते आमच्या सराच्या योगदानान जाले आनी खरें सांगपाक गेल्यार एक विकास आनी एक खरो मतदारसंघात एक आकार दिवपाचें काम केलें जाल्यार आमच्या सरान पुढाकार घेवन योगदानान जाल्लें आसा. सरान एक सर आमकां इन्स्पिरेशन आशिल्लें. आमी जे यूथ आसा पॉलिटिक्सान एक सर आमकां एक इन्स्पिरेशन आशिल्लें. तांचे कडल्यान खुबश्यो राजकीय अश्यो शिकपाक मेळटालें आमकां. हांव सराच्या आत्म्याक एक शांती लाभूं आनी तेंच्या सगळे परिवाराक ह्या दुखाच्यान भायर सरपाक तांकां शक्ती दिवं म्हणून हांव मागतां. पात्रांवांनी जाल्ल्या कारणान की प्रोजेक्ट आमचे आशिल्ले नगरपालिकेचे मार्केट प्रोजेक्ट आशिल्लो, रिवर फ्रंट प्रोजेक्ट आशिल्लो आनी फुडले प्रोजेक्ट आशिल्ले. तशें आमचे वॉर्डाचेय डेव्हलपमेंटाचे जी कामां आशिल्लीं ती तेंचे कडेन प्रायोरिटी घेवन करपाची कामां आशिल्लीं ती आमची तेजे खातीर उरली. पण तरी आसतना आमी जे चेअरपर्सन आमचे आसा किंवा कावन्सिलर्स आसा बाकीचे आनीक आमचे रितेश आहा तेंचे सुपूत आनी रॉय आसा हेंच्या मार्गदर्शनाचेर आमी ते गव्हर्मेंटा कडेन तांकां मेळटले. पण अशें दुख्ख जाता की अचानक ते गेल्ले कारणान हे सगळ्यांत गोंयान हें दुख्ख पसरलेलें आसा न्हू. म्हणजे एक समाजा खातीर एक भंडारी समाजाकूच तें दुख्ख न्ही, हें सर्व धर्माक म्हणजे सर्व जे धर्मी लोक आसा आनी जे राजकारणान आसा किंवा ते राजकारणान ना हे सगळे लोकांक हें दुख्ख जाल्लें आसा. हें दुख्ख आमी स्वता दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. जे श्रद्धांजली दोन कडेन जाली, एक पणजे जाली एक फोंड्या जाली. तेन्ना त्या जनसागरचो एक लोक येयले हे तेजे कार्या खातीर तेजे कार्य जे आशिल्लें लोकां कडेन संबंध जे आशिल्ले ते संबंधा मुळे येयले. तेन्ना आज आमी हो श्रद्धांजली सुवाळो दवरला. त्याच बरोबर हांव कावन्सिला कडेन सगळ्या कावन्सिलरा कडेन मागता की रवी पात्रांवाचो एक भव्यसो असो पुतळो एक तर आमच्या गार्डनान किंवा क्रांती मैदानाचेर जावचो जेणे करून हो सतत लोकांक दोळ्या मुखार दिसचो आनीक तेजी काम केल्ली यादगार जर उरतली जायत जाल्यार श्रद्धांजलीच न्ही की तेजो हो पुतळो जो आसा हो एक तर आमच्या म्युनिसिपालिटीच्या गार्डनान किंवा क्रांती मैदानाचेर हो उबो करपा खातीर एक ठराव कावन्सिलान घेवचो आनी तो सरकाराक धाडचो आनी सरकारा मार्फत तेंचे हे एक भव्य असो हो स्मारक म्हणजे उबें जावचें फोंड्यान आनी आदारान तेजें नांव आनी आदारान तेजो जो मान जो आसा पळय न्ही तो प्रत्येक हेच्या टायमार ताका मेळचो ही ताका मोठी श्रद्धांजली आसतली हें अशें मागता. तेन्ना हांव मागता सगळ्या आमच्या कावन्सिलरां कडेन की एकमतान आमी तो ठराव घेवया आनी आमी सरकाराक धाडुया आनी सरकारा कडल्यान की सदैव आमकां तेजी ही मुर्ती आमच्या दोळ्या मुखार दिसोनी आनी तेजी काम तेजी मुर्ती दोळ्या मुखार दिसली की आमचें जें काम आमकां लक्षांत येतलें आनी तेजें काम लक्षांत येयल्या नंतर तेजी प्रेरणा जी आशिल्ली ती सगळ्यांक कळटली की बाबा हे मनशा खातीर हें घडलें. गोंयाचो मुख्यमंत्री जालो
लोकसभेचेर निवडून गेलो म्हणजे खंयचें पद मेळना अशें ना, पूण हे जेन्ना हिस्ट्री लोकांक कळटली तेच्या खातीर हिस्ट्री खातीर हो स्मारक म्हणजे तेजो एक पुतळो जो आसा हो क्रांती मैदानाचेर ना जाल्यार एक गार्डनान उबो रावचो अशें मागता. रवी सीताराम नायक अशें हें नांव दिवचें म्हणून आमी मागला, कारण आमकां पणजेच्यानूय सांगलो ते प्रमाणे आमी हो पॉयंट इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक जशें दादान आतां सांगलां तेंचें कार्य हें गोंयांकूच न्ही सबंद गोंयभर आसा, कळ्ळें न्ही, फोंड्यांत न्ही गोंयभर आसा. सो आमी हो ठराव घेवया आनी जशें दादान आतां सांगलां की ताचो एक पुतळो आसचो फोंड्यान. दादान एक स्पॉट म्हणला की क्रांती मैदान आसूं किंवा आमचें रिवर गार्डन जें आसा थंय आसूं किंवा आमचें हे फुडल्यान जें गार्डन आमकां दिसता म्युनिसिपालिटी फुडल्यान थंय तरी एक कडेन सरांचो पुतळो आसचो होय एक आमी ठराव घेवया. तिसरो जो आसा तो अनवरिंग ऑफ पोर्ट्रेट ऑफ रवी सीताराम नायक एट न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग एट म्युनिसिपल हॉल. जसो पयलींच मडगांव म्युनिसिपालिटीन ठराव घेवन जसो सरांचो फोटो मडगांव म्युनिसिपालिटीन लायला तशें आमी बीन थरयलां. आमी ठरवया की आज म्युनिसिपालिटी हॉल हांगा ओल्ड आमची ही बिल्डिंग आसा आनी न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंग आसा थंय बीन आमी सरांचो फोटो लावचो. आदरांजली दिवपाक गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री तशेंच आदले खासदार कृषी मंत्री रवी नायक सरांक आनी आज आमी जे डिस्कशन केलां मेन 3 मुद्दे आमचे आशिल्ले. एक श्रद्धांजली व्हांवपाचो कार्यक्रम म्युनिसिपालिटीचो जवळ आशिल्लो तो जालो आमचो. ताजे उपरांत जो आमचो नियरली 5 कोटीचो जो प्रोजेक्ट येता रिवर प्रोजेक्ट जो येता त्या प्रोजेक्टाक रवी सीताराम नायक अशें नांव दिवपाचें आज आमी थाराव घेतला. तेजे उपरांत तशेंच त्या प्रोजेक्टान नांव जालें आनी पुतळो जो आमी स्टॅच्यू आसचो म्हणून ठराव जो घेतला तो बीन आमी हांगा रिवर फ्रंट जो प्रोजेक्ट आहा न्ही थंयच आमी हो स्टॅच्यू बसयतले. आनी तिसरो जो आसा ठराव आशिल्लो तो जो पोर्ट्रेट सरांचो ह्या ओल्ड म्युनिसिपल बिल्डींग आनी जी आमची न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग जाल्या पळय न्ही ह्या दोनी कडेन आमी तो फोटो ते पोर्ट्रेट लावपाचो तो बी आमी ठराव आज घेतलेलो आसा. हे 3 मुद्द्यां लागून आज स्पेशली मिटींग आमी आज कौन्सिलान आपयली.